गोंयच्या आनी कोंकणीच्या मोगाचो आमचो लंडनचो ईस्ट रॉक वाज आमचे भाशेची आगळी वेगळी सेवा करता. आनी आवाज कम्युनिटी रेडिओ 99.8 FM साऊथहॅम्प्टन UK हांगातावन कोंकणी उलय लंडन फुलय हे कार्यावळी वरवीं कोंकणीचो मोग उक्तायता. ताचे हे सुरबूज कार्यावळींत तुमकां विन्सीक वाद्रुसाचो नमस्कार. आज जी रॉकवाज आमकां जी संद दितात तिचे भांगार करूंक आमी वावुरतात. आमचो सलाम ताका. आयचो विशय आसा पावसा रे पावसा. तर आयकात म्हजी कविता यो रे पावसा यो. यो रे पावसा यो. यो रे पावसा घशघशांनी जाय तसो यो. पोरसां शेतां आनी भाटां आमचीं भिजोवंक यो. झाडां माडां तशेंच वालींक कोंब काडूंक यो. बिजूड आनी कसमलल्या मनाक आमच्या उजवाडावंक यो. तूं आयलो ना जाल्यारूय मनीस आसता रडत. चड आयल्यारूय तुजोच गुन्यांव बसता तुकाच खेणत. जून म्हयन्यांत येवंक तुका मातसो उशीर जाल्यार एकठांय जावन रोखडो सांत आंतोनीत काडटात भायर. शेत रोवच्या दिसांनी चड मातसो झडल्यार बोंचो फुलोवन शेतकार तुजेर कितलो जाता रागार. नोकरेक वचपी पिरगतात, रस्तो सांबाळपी वर्जतात. आपले लिपोवंक सदांच तुजेर बेश्टेच तिश्टवतात. तूं येतच लायटीक सदां जाता त्रास आमच्या घरांनी. दर्या न्हंयो वेतात हाता भायर फुगोन लारांनी. नुस्तें मारप्याचेर लागू जाता बंदी सरकाराची. रूच तूं काडून घेता सदां नुस्तें खावप्यांची. तुका लागून खरेंच जिवीत जावन वेता विस्कळीत. तरी तूं जायच नासल्यार मोडून वेता खंयची ना खंयची रीत. सैमाचें संतुलन तूंच रे पावसा सांबाळटा. तूं आयलो ना जाल्यार उत्पन्न कांय हें कोण वळखता. देखून तुका जाय तसो यो जाय तेन्ना कोसळ. जोगलां घडघडा सांगताक यो खेळोंक मुसळ. आडवो उबो पालचो नेटान खुशाल करूंक यो. आमची मनां शितळ करूंक सवकासायेन मात यो. पावसा रे पावसा यो तूं गरमी काडून उडोवंक. उदकांत खेळोन भुरगेपणावयली एक याद काडूंक. मेळ सगळ्या तरांचो व्हांवून उडोवंक यो. हांव आनी तूं मेळून मस्ती करूंक यो. हांव आनी तूं मेळून मस्ती करूंक यो रे पावसा यो रे पावसा. तुका जाय तसो यो. देव बरें करूं.